बाकी kursaचे kurvin निवरम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वर्गाचे रणी उल्हास पाव हालेलुया किताक जकातुओं फौजल्ली हालेलुया तो अपने संगले बरी जीवन हालेलुया हालेलुया आम्हा पसो देवालागे माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया कित्याक सोमी खरोच जीवन चला हालेलुया माग्या हे देवा माग्या हे देवा तुझ्या सुम्या पिता जेजू आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवन जीवनपणावर संसार संतोष संतोष दया केली Tace mai aucar Sasnaचे जीव संतोष संकाला त्यात ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफा महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या देवा गेल्या बडव्या तुझ्या ताब्यात मुझे आमेन. श्रेष्ठ बडव्या सामी गेली आमच्या सुसातांका संभाळ देऊन सरच्या खोट्यापणाचे आणि पासांचे आडी आणि तू या सर्गावैल्या पूजेंच्या आत्मे विभाग संसारार आणि सचारा खोट्यात देवाची पदवी येऊन पडालो who crawl to all the world seeking the ruin of souls. Amen. ससना सविष्य उदितांका येसु निरंतर प्रकाश मादनेंती विषय खेळदित आमेन. सत्मंतान देवा सर्वपददार आणि पृथ्वीच्या रस्त्यावर आणि जेजू ख्रिस्ताच्या सुम्या जो पवित्र Manta pavitra katolik pavitra बक्षणे पुढेचे जीवांचे आणि ससनाचे जीवित आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येव तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारात जाव न मान मरिये कृपेन भरले सुमित जेसू वैसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू न मान मरिये कृपेन भरले सुमित जेसू वैसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसू वैसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या एक घडी बोर आमचे दोळे आम्ही दंप्या दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दौर्या या ब्रेसराच्या दिसा या सकाळींच्या वेळा आमका त्या देवान परत सांगत हाडल्यापासून तकार का देव्या आज या सकाळींच्या वेळा देवाचे उत्तर आमका म्हणता नंबर्स 25:12 देखून हे परगट कर हांव ताका मुझे शांती सो सल्लो दिता हांव ताका मुझे शांती सो सल्लो दिता शांती शांती शांती
शांतीचो सल्लो हांव ताका दिता. आज देवाचे उतर म्हणटा, आज आमचे मध्ये, आमच्या कुटुंबामध्ये, आमच्या जिवितात आज शांतीचो सल्लो, an agreement of peace, an agreement of peace आमच्या मध्ये, आमच्या जिवितात तो सोमी स्थापित करता, तो सोमी स्थापित करता. ताणेच म्हणा जॉन 14:27 हांव दिता तुमकां ती शांती. या संवसारांत थंय हांगा तुम्ही सोदून आसात, तांतू हांतू सोदून आसात ती शांती. आज थंय न्हय, म्हजे लागीं येया. हांव तुमकां शांती दिता. शांतीचो कुबर इसाया प्रवादी म्हणटा, शांतीचो कुबर, शांतीचो कुबर जेजू आज तुका आनी म्हाका आपयता. शांतीन बरो, शांतीचे ताजो सल्लो स्वीकार करून, ताजो शांतीचो सल्लो स्वीकार करून या देखून आज आमचे काडीस ताचे खातीर उगडया. या सकाळींच्या वेळा, या सकाळींच्या वेळा त्या देखून देवा कळीत आसा ताच्या भुरग्यांक हर एका दिसा खाणाची गरज आसा. त्या देखून जेन्ना इस्रायल परजा त्या मरुभुमीत आसले, देवान तांकां मान्ना दिले. आज या सकाळीच्या वेळा आमकांय देव तेच मान्ना दिता. ताचे उतर सरना ते उतर जेजून सांगला म्हजे उतर सरना. कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट हाताच्या रिस्ट जॉइंट बोन दुख आसा, जेजू त्या व्यक्तीक या घडये स्पर्श करनासा, गुण करनासा. कित्याक जेजू देव खायला बरोवन आमच्या मापान जॉन 10:10. या देखून देव आमकां हर एका दिसा सकाळींचे मन्ना दिता. सकाळींचे मन्ना ताचे उतर Psalm 119 verses 105 तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. आमच्या वाटेक उजवाड दाखोवचे ते मन्ना, आमच्या वाटेक उजवाड दाखोवचे ते मन्ना देव आमकां आनी तुका दिता. आमकां सोलोवन व्हरचे ते मन्ना तो देव म्हाका आनी तुका दिता. देवाचे उतर म्हणटा, देव हर एका सर्वेस्पोर देव हर एका दिसा ताच्या लोकांक राखोवंक, रातीक तांकां वाटरूंक, उज्याचो खांबो जावन दिसाच्या वताक मोडाचे खूब जावन तांकां सोलोन व्हरतलो. आज तो देव या दिसा आमकां सोलोन व्हरचे मान्ना तो दिता. आमच्या मायकान म्यूट करया. शांतीचो सागर आमकां सोलोन व्हरतलो. जेन्ना एम्माउसाचे वाटेर गेल्ले तेशीच जेजू तांकां सोदून गेलो. जेजू तांकां पाटी आपोवन हाडचे खातीर तांकां सोदून गेलो. ते वाट चुकोवन दुसऱ्या दिशेन वेताले. त्या देखून तांकां वाट दाखोवंक जेजू तांचे सांगाताक गेलो आनी थंय
ताचे विषयां तांकां खळीत केलें. देवाचे उतर म्हणटा 6वां सुवांजेल पयलो अध्याय पयली ओळ वेळा काळा पोरवीं आसलो तो शब्द तो जेजू. त्या सोम्याक आमी आराधन करया, त्या सोम्याची आमी स्तुती करया. मोगाचें आज आमकां शांती जाय, आमकां जें कितें आमकां गरज आसा सगळें ताच्या भंडारांत आसा. फिलिपियन्स 4:19 सगळें whatever you need ताच्या भंडारांत तुका मेळटा, ताच्या भंडारांत ताका मेळटा. आमचे दोळे उबारया, आमचे दोनी हात वयर उबारया, आमचे मागीर खनमेट करया, सांगात्या म्हणून ताची स्तुती करया. हालेलुया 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 रिया शियारा ला बरा दी बरा शियारा ला बरा दी बरा दी बरा दी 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 शियारा ला बरा बरा दी दी राईट साइडीन हृदयान फुलल्या पर्यंत आणि कोणाक धर्म धरल्या पर्यंत जेजू त्या व्यक्तीक याकडे स्पर्श करता. हालेलुया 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 यशियारा ला बरा दी बरा शियारा ला बरा दी बरा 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 दी बरा हालेलुया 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 शांती स्वच्छता मिळता जाय जाल्ले हर एक भंडारांत आसा. जेजून सांगले म्हज्या बापाच्या घरांत कुडा आसात, नातले जाल्यार हांव सांगता आसलो वय त्या बापाच्या घराचो भंडारांत जायते आमचे खातीर तयार दवरला. अर्गा महिमा स्तुती वंदन आराधन आराधन जेजू आराधन जेजू आराधन जेजू. इराला बारा दी बरा शिरा बरा दी बरा दी शिरा बरा दी बरा दी शिरा बरा दी बरा दी शिरा बरा दी शिरा बरा बरा दी बरा दी those who have gift of use the gift of tongues. बासांच्या देण्याने स्तुती करा, बासांच्या देण्याने स्तुती करा. हर एकली या लाईट रसले हर एकली अभिषेक जाऊ दे, बासांचे देणे फावस जाऊ दे, बासांचे देणे फावस जाऊ दे, बासांचे देणे फावस जाऊ दे. शिराला बरा दी बरा दी बरा मात समय लगी, मात समय लगी, शांती सुकू और तुझे लगी ऐसा. हालेलुया रिया शिराला बरा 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 दी बरा दी बरा दी बरा हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Arkan Jesus, grab Jesus. महिमा तुका सुमिया, स्तुति तुका सुमिया, पदवी तुका सुमिया. हालेलुया हालेलुया Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Arkan Jesus. Arkan Jesus. Arkan Jesus. Arkan Jesus. Tiara la bara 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 स्तुति करिया अनुभव दसम्याची स्तुति करिया शिरा bara bara Jesus, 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 Jesus. हृदय जेजू तुझे बहु पवित्र अमल मातेचे केसांता 5 लक्ष पर्यंत शिवाय समय जेजू हवेच्या गर्भांत लेले वर्षाच्या सगळे नितर कर समय अमल स्पर्श कर समय जामल रगत हे सगळे मागण्याशी उडकावर केले, जामल रगत हे सगळे मागण्याशी उडकावर केले. तुझे
सगळे तुझे आमंत्रणात या मरणाची कोड नितळ Nitanto Jesu, Nitanto Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. जेसूच्या हातात तुझे Hallelujah, जीव hallelujah, समर्पण. hallelujah. हालेलुया रिया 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 Nitanto Kasime Jesu, Prato Kasime रिया Jesu, रिया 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 Nitanto Jesu, hallelujah, जेसू hallelujah, जेसू hallelujah. जेसू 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हर कान जेसू Nitanto हर कान Jesu, जेसू Prato Jesu, Stutito हर Jesu, कान तुका जेसू हर Nitanto कान तुका Jesu, जेसू Nitanto Jesu. हर कान तुका जेसू थैंक यू जीसस जेसू तुझे लगी ऐसा जेसू तुझे लगी ऐसा जेसू तुझे लगी ऐसा डोळे तुझे दाम क्लोज युअर आईज डोळे तुमचे दाम्या जेसू तुझे लगी येते ऐसा जेसू तुझे लगी येते ऐसा जेसू तुझे लगी ऐसा डोळे तुझे दाम क्लोज युअर आईज डोळे तुमचे ऐसा तुझे लगी येते ऐसा जेसू तुझे लगी येते ऐसा जेसू तुझे लगी येते ऐसा बक कर जेसू तुझे लगी येते ऐसा जेसू तुझे स्पर्श करता जेसू तुझे स्पर्श करता पाठीच्या कणात उजो आयिल्ल्यापरी एक सेन्सेशन उलपल्ल्यापरी जाता जेसू तुका स्पर्श करता जेसू तुका स्पर्श करता बिलीव डोळे तुझे दाम डोळे तुझे दाम जेसू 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 तुझे एक सरपण जेजूक समर्पण दे यू आर नॉट अलोन जेजू तुका सांगत पण दिसय म्हणून आयला जेजू तुका सांगत पण दिसय म्हणून आयला जेजू ती तुझी एक सरपण वेलकम करता का स्वागत कर का ही घडी तुझ्या जिवितांत पाठी गुवून पळय आज कितले पटी तुवें चिंतलाय हांव एकसूर्य म्हणून जेजून तुका सांगात दिवना की जेजून तुका सांगात दिवना की तू तुझ्या लागीं ससाने गे हर एक पटी सोलोन आयिल्ली वाट जेजू तुजो संगाती जालो जेजू तुजो संगाती जालो यू आर नॉट अलोन तू एकसुरी नाही तू एकसुरी नाही जेजू तुजो संगाती फील हिम रगादी जेजू जेजू रगान जेजू Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. सांगाता म्हणून हे उत्तर 3 पटीन घट्ट तणान क्लेम करूया
डिटरॉनमी 28:12 सर्वेस्पर भरपूर दिव्याने भरलेले आपल्या आकाशाचे घर ते वहीन फावो त्या काळार पावस येतलो आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आशीर्वाद घालतलो आपल्या आकाशाचे घर तुझे वहीन फावो त्या काळार पावस येतलो तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आशीर्वाद घालतलो त्या राष्ट्रांत तू ऋण दितलो तू कोणाकडचे ऋण घेऊन डिटरॉनमी 28:12 भरपूर दिव्याने भरलेले आकाशाचे घर तुझे वहीन फावो त्या काळार पावस येतलो आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आशीर्वाद घालतलो जायत्या राष्ट्रांत तू ऋण दितलो कोणाकडचे ऋण घेवचो नाय कृपेन भरले तुम्ही तुझे सुवास स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची दोन्ही हात आमचे वयर उबारया मगाच्यान आचे सजतला सगळे आम्ही दिंबेर पडून जाता थोडा वेळ 15 मिनिटां दिंबेर पडया दोन्ही हात आमचे वयर उबारया ह्या दिसांनी मगाच्यान कितलीशे जाणां दबले काय आसात रिणार आसात रीण फारीक करी जाय म्हणून परगांवान गेला आज त्या परगांवान गेल्ल्याकडे रीण फारीक जावच्या बदलाक ताच्या वयर रीण जाला फारीक करूंक जातात ना कंगाल जाल्यान कोणाक सांगच्या परीना एक भे कोणाक कळल्यार म्हजे वयर हांसोंक आसात म्हणून निराशपण आसा निराश जाल्यान म्हज्या मोगाच्यान तुवें निराशी जाय म्हणून जेजू येवंक ना ती जेजूची खुशी न्ही तुवें निराशी जावचे जेजूची खुशी न्ही जॉन 10:10 सोर येता सोरूंक सोर येता सोरूंक विबाडूंक आणि नाश करूंक सोरूंक तुका देवान दिल्ले समाधान सोरूंक तो येता तुझ्या जिवितांत आसली बेसावां सोरूंक तो येता तुझ्या जिवितांत देवान तुका दिल्ली ती कृपा ती सोरूंक तो येता जेजू आयला तुका जिवीत मेळो म्हणून जेजू आयला तुका समाधान मेळो म्हणून जेजू आयला तुझ्या जिवितांत उजवाड फांको म्हणून भरून ओमतोंच्या मपान भरून ओमतोंच्या मपान तो दिवंक येता दोनी हात वयर बांद निराश जायनाका जेजूचेर भवार्थ दवर तुझ्या सगळ्या समस्येंतल्यान तो भायर तुका हाडटा तो तुका भायर हाडटा विश्वास कर तो तुका निराश करना कोणाक पेंगटा लागीं सेन्सेशनाचे समस्या आसा जावंक पुरो नामशे जाता जेजू त्या व्यक्तीक ह्या कडेन स्पर्श करना आसा दोनी हात वयर उबारया सांगाता म्हणून नेवत 3 पटी क्लेम करया डिटरॉनमी 28:12 सर्वेस्पर भरपूर दिव्याने आपल्या आकाशाचे घर तुझे वहीन फावो त्या काळार पावस येतलो तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आयत्या राष्ट्रांत रीण दितलो पूण तूं कोणाकडचे रीण घेवचो नाय डिटरॉनमी 28 सर्वेस्पर भरपूर दिव्याने भरलेले आपल्या आकाशाचे घर त्या काळार पावस येतलो तुवें
हाती घेतल्या हाती घेतलेल्या सर्व आशीर्वाद तो रिंड Deuteronomy 28 भरपूर दिव्याने आपल्या जे बिंग फावत अकलार पावस येतलो सर कामाचे आशीर्वाद जायत्या राष्ट्रांत तो रिंड तलो कोणाय कचे रिंड नमान मरिये पेन भरले सुमित्रिय सुबयासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळाला आमेन. आमचे कुटुंब सुम्याच्या हातान समर्पण देऊया. आमच्या कुटुंबात सोर आईला जाऊन पुरो कुटुंबात असले समाधान नाश करून खायला जाऊन पुरो विबाडून खायला जाऊन पुरो आज कुटुंबात असलेल्या एकल्याक दोघाक झगडे संपडान घालून आज कुटुंबातले समाधान नाश केला जाऊन पुरो आज कुटुंबात असल्या एकल्याक अस्खत काय एक ओळख कर आज कुटुंबात असले समाधान नाश केला जाऊन पुरो आज हवे आणि तुवे खरे जे जाल्ले एकच ते जावन आसा सोम्याचेर भवाट्ट दवरचो कष्टांच्या वेळा निराश जावचे नाका पुरपुरचे नाका ताणे आणे मुज्या घोवाक मुज्या भयलेक मुज्या भुरग्यांक वाईट वाटेक वेले म्हूण पुरपुरचे नाका सोम्याचेर भरवसो दवरया तो तुका निराश करना तुवें सांगल्ल्या उतराद्वारे तुवें ताका आका ब्लेम केल्ल्या द्वारे तो जो व्यक्ती तुझ्या कुटुंबांतलो जावं बरो वायट आपडे संपडला वायट संगतपणान गेला तो फाटी येना बगर जेजू सगळे करूंक शकता. Praise God. Thank you, Jesus. जेजू सगळे करूंक शकता. त्या देखून आज सोम्याच्या हजारपणान बसूंक जाय. सोम्याक सांगूंक जाय तो सगळे बदलूंक शकता. एझेकिएल 36:26 आज देवाचे उतर म्हणता आज तुझे भितरले फातराचे काळीज तांचे भितरले फातराचे काळीज हांव काढता आणि मासाचे काळीज येता. एझेकिएल 36:27 हांव म्हजो आत्मो तांचे भितर घालता म्हज्या कायद्या प्रमाणे ताले सरसे करता. आज ते उतर क्लेम करया. आमच्या कुटुंबात जी कोण पयस केला तांचे पासून मागया सोमी तांकां पाटी येता. आमच्या कुटुंबात समाधानाचो स्पिरीट घाल देवा म्हणून सांगता म्हणून हे उतर 3 फावटी गट्ट तळान क्लेम करया. झकारिया 12:10 पूर्ण दाविदाच्या घराण्याचे आणि जेरुसलेमाच्या निवासांचे आणि मरणाच्या झकारिया 12:10 पूर्ण दाविदाच्या घराण्याचे दयेस आणि मरणाच्या झकारिया 12:10 दाविदाच्या घराण्याचे आणि जेरुसलेमाच्या निवासांचे दयेस नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्रिय सुबयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू या कणात मागया. कितले जण काम नसताना कष्ट नसतात तांच्या सोम्याच्या समर्पण दिव्या. कितले जण काम नसताना कष्ट नसतात तांचे बसत मागया. सोम्या तांची काकूळ करून मागया. सोम्या तांची काकूळ करून मागया. कितले जण काम नसताना कष्ट नसतात कितले जण सीवी तई सीवी गेल्या इंटरव्ह्यू दिला आज निराश जाऊन गेल्या. सोम्याच्या समर्पण दिव्या. तसेच मगाच्या मागया. आज कितली जण
निराश्रित आसात, निराधारी आसात, घरना रावूंक एक सुवात ना. ज्या बड्याशा घरात रावते असले त्या घरात हांवें तांकां काडला, ह्या खाली करूंक सांगला. कोण नवें घर काडून घेवचें म्हूण चिंते आसात, घर काडून घेवंक जातात ना. सगळे सोम्याच्या तळ्यान भेटून दिवया. निराश्रित असो, निराधे आसरो तो सोमी जावन आसा. त्या सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. कितल्या जाणांची ह्या दिसांनी इंटरव्यू आसा, कितले जाणां परगावाक ट्राय करनासत. IELTS, OET, NET, NCLEX तयारी करनासत, बरोवन आसात. कितले जाणां विजाक अप्लाय केला, रिप्लाय येवंक ना. PRक अप्लाय केला, वर्क परमिटाक अप्लाय केला. सगळ्यांक सोम्याच्या तो समर्पण दिवया. सांगाता म्हणून येवता तीन पटिक्लेम केल्या. Psalm 9:18 कित्याक गरजेवंतांक तो सस्ताक विसरना, दुबळ्यादाक व्यर्थ समजना. Psalm 9:18 गरजेवंतांक तो सस्ताक विसरना, दुबळ्यादाक तसो भरवसो सुद्दां व्यर्थ वचना. Psalm 9:18 गरजेवंतांक तो सस्ताक विसरना, दुबळ्यादाक तसो भरवसो सुद्दां तुका व्यर्थ जावंसो. नमान मरिये प्रेम भरले, सुमिद्र सुवाय आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. ह्या क्रियेच्या कणान आमच्या दोनी हात वयर बारया. कितल्या जाणां आमच्या लागीं मागोंक सांगला, कितल्या जाणां आमच्या मागणेची गरज आसा, सोम्याच्या त्या समर्पण दिवया. एक ल्हानशे भुरगे 3-4 दीस जाले जल्मोन, भुरगे ICUंत आसा. त्या भुरग्याक सोम्याच्या त्या समर्पण दिवया. सुमी त्या भुरग्याक स्पर्श करूं दी. त्या भुरग्याचे आवय काल रडोवन म्हणटाले, ब्रदर सिझेरियनाचे दूख म्हूण हांव सोसून घेता, म्हज्या भुरग्याक त्या स्थितीर पळोवंक जायना. आज कितली भुरगीं इन्क्युबेटर आसात, NICUंत आसात. कितली भुरगीं ल्हानशी तांच्या कुडीक थंय ट्यूब घाला, तांच्या आवय बापायन पळोवंक जायना. सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. मागया. विंगड पिड्यान सांपडल्या हर एकल्या कॅन्सर, ट्युमर, PCODची समस्या. एक कुटुंबात 2 जाणां चेडवां भुरगीं, दोगांय PCOD समस्या आसात. आज कितलीं जाणां PCODच्या समस्यान कश्टान आसात. सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. सोम्या तांकां स्पर्श करून मागया. युरिनरी इन्फेक्शन, गाल ब्लॅडर स्टोन, सोम्याच्या तान भेटोवन दिवन मागया. सोम्याचे स्पर्श तांकां मेळचो. किडनी स्टोन, सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. ब्लड सर्क्युलेशन इश्यूज, सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. हर एका पिढी आसता, कोणाचे ब्लड रिपोर्ट, स्वॅब रिपोर्ट या मेडिकल रिपोर्ट येवंचो आसा, कोणाची सर्जरी आसा, तांकां समर्पण दिवया. कितल्या जाणां आमच्या मागण्याची गरज आसा ह्या कडेन सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. विंगड गरजां पासत आमकां पेटिशनांतल्यान मागोंक सांगला, तांचे पासत मागया. समर्पण दिवया. ही सगळी मागण्या समत ह्या मागण्या समत मुखांतर आनी चड लोकांक सुवार्ता प्रकट करूंक, चड लोकांनी सोम्यात येवचे पासत, चड आनी चड आत्मे बचाव जावचे पासत, आत्मे बचाव जावचे पासत मोगाच्या आत्मे बचाव जावचे पासत मागया. विशेष भुरग्यां पासत आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरच्या पासत मागया. आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरोनी मागया. आजुनी कितल्या भुरग्यांची ऑनलाईन क्लासेस चलते आसात, मागया तांच्या पासत परतून ऑफलाईन क्लासेस सुरू जावचे पासत मागया. कितल्या भुरग्यांनी एग्जाम दिल्या, बरे रिझल्ट येवना, निराश जावन आसात. इव्हॅल्युएशनाक घाला, बरे रिझल्ट फावो जावचे पासत. कितली भुरगीं खंयच्याय सब्जेक्टांत असकत आसात, खंयच्याय शिकपांत असकत आसात, सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया.
कोणाक इंडेमनीची समस्या असेल, कोर्ट केस जाग्याची समस्या, शिवनांतले समस्ये, एम्प्लॉयरान फसयला, कोर्ट केस गेल्या, शिवनांत केस गेल्या, एब्स्कॉन्डिंग केस गेल्या, सिव्हिल आयडीचे समस्ये, लीव पास जावचे पासून मागून आसात, समस्या तान भेटून दिवया. कोण वायट संगतपणात आसात तांकां वायट संगतपणात सुटका मेळच्या पासून मागून आसात, सैरीक मेळच्या पासून मागून आसात, भुरग्यांच्या देण्या पासून मागून आसात. समस्या समर्पण दिवया. दोन्ही हात वयर उबारया. हे उतर विश्वासान सांगया. देवाचे उतर क्लिअरली आम्ही म्हणताना विश्वास या हांव सुरेशपुराची वाट पळोवन रावता, हांव सुरेशपुराची वाट पळोवन रावता. विश्वास ताची वाट पळोवन रावल्यार तो निराश जावंक दिना, निराश जावंक दिना. त्या देखून ताचेर भरवसो दवरन हे उतर सांगाता म्हणून 3 पटी घट्ट तळ्यान क्लेम करया. 3 पटी घट्ट तळ्यान क्लेम करा. सांगाता म्हणून म्हणया मिका 7:7 सुरेशपुराची वाट पळोवन रावतलो, जी सोडून करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो, तो देव म्हजे मागणे आयकतलो. मिका 7:7 सुरेशपुराची वाट पळोवन रावतलो, जी सोडून करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो, तो देव म्हजे मागणे आयकतलो. मिका 7:7 पुन्हा सुरेशपुराची वाट पळोवन रावतलो, करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो, तो देव म्हजे मागणे आयकतलो. नामानवर कृपेन भरले तुम्ही तुझ्या सुव्या स्त्रिया भितर तू सगळे आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवंत मरिये देवाचे नाम आम्हा पापी आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मगाच्या मिका 7:7 आज ये वर्ड ऑफ गॉड क्लेम करया, कंटिन्यू क्लेम करया. 10 पटी 20 पटी 50 पटी 100 पटी 200 पटी कितले पटी जाता हे क्लेम करा. बरया एका पेपराचेर बरया वर्ड ऑफ गॉड मिका 7:7. देवाचे उतर सजीव आणि सक्रिय. ते उतर तू खंय बरयताय थंय तांतलो जीव तुझ्या जिवांतान वळटा. ते उतर तुवें क्लेम करता बरयताना तुझ्या जिवितांत बोन जाल्ल्यो वाटो उक्तो जातात. हे उतर तुवें बरयताना तुझ्या जिवितांत असल्या सांकळी तुटून पडतात. हे उतर बरयता तुमच्या कुटुंबांत दुस्मान कायेची वणत कोसळून पडता. हे उतर बरयता कितल्या तेंपातान तुझ्या जिवितांत स्टक जाल्लीं कामां मूव जातात. हे उतर क्लेम करया. आमचे हे उतर क्लेम करता आमचो आत्मो आमची कूड त्या उतराक अडजस्ट जावन दी. आमची कूड आणि आमचो आत्मो आमचो स्पिरीट त्या उतरात मग्न जावन ते उतर आपणावन दी. आणि कितेंच नेगेटिव्ह चिंतना येतात हे उतर कंप्लीटली ते डिसिपेअर करून दी. त्या देखून हे उतर सांगाता म्हणून आज बरया, सांगाता म्हणून आम्ही आज वाचया, आज बरया चालले इतले पटी आणि आमचो भवाट सडवया. देवाच्या उतरांत आसा जाल्यार कितें आसना. सांगाता म्हणून दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया. विशेष तरान रियेक आयले नसल्या विशेष तरान ह्या आज सुमार 100 की 60 जण ह्या लायनीर आसात. हरियेकल्या सोम्याच्या समर्पण दिवया. आणि कितले जाण आज बर्थडे एनिवर्सरी सेलिब्रेट करत आसात. कितले जाण जावंक पुरो पयल्या पटी जॉइन जाल्यान हरियेकल्याक सोम्याच्या भेटून दिवया. घट्ट ताणा स्तुती करया. हालेलुया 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 रिया शेरा बरदी बरदी शिरा बरदी गिरा बरदी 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 हालेलुया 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 लिली फुटाडो Ben Mascarenes Sarita D'Souza Flavia Priscilla D'Souza Lily Furtado Clara Masita Maxi Rita Romina Franklin Montero Priscilla D'Souza Rosemary D'Souza Junior D'Souza Florencia Fernandez Lenny Vegas Lavita Javita Anita Shanti
goodness. Hallelujah, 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 hallelujah. Veronica Castellino. Hallelujah, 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 hallelujah. Aaron was. Hallelujah, hallelujah. Dora de Souza, Wilson Martis, Zevita de Souza. Hallelujah, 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 hallelujah. Raina, Gianna, Jared, Peter, Genesia, Giselle, Cinderella, James, Julia, Stephanie, Jason, Stephen, Maria Ferrao, Pratishta, Dominic, Hilda, Lucita, Agnello, Ruth, Reese, Genesia, Giselle, Cinderella, James, Praveen, John, Rita, De Souza, Sharon, Cassie, Cyril, hallelujah, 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 Daryl, Divya, Ronnie, Francis, Maria, Geeta, Rosh, Aaron, Jacinta, Josh, Michael, Julius, Nishma, Clancy, Lanit, Anita, Ashley, Lena, Melvin, Cheryl, Samuel, Teresa, Lena, Roz, Lidwin, Valerian, sweetheart, Godwin, Margaret, Houston, Milburn, Mary D'Souza, Morris, Nancy, Lobo, Nisha, Lennon, Lenwell, Lawrence, Florin, Pradeep, Rinna, Algar, Gilbert, Sebastian, Joanna, Denzel, Roshni, Vinata, Vita, Rocky, Renwick, Jerry, Tina, Arun, Teresa, Kashmir, Travel, ಬಹುಮಗಳ ಬಾಬಾ ಜಸಿಂತ ದೇವ ಯಾ ಹರಿಯ ಕಬರ್ಗೆ ಸಮರ್ಪಿತ ಸ್ಟೀಫನ್ ಮೊಂತೆರೋ जो समर्पित जे एग्जाम्स जे समर्पित देवा देवा इतले सण विशेष जवीटा जो समर्पित जे समर्पित वेनिसा जे समर्पित पप्पा पप्पा तुझ्या हातान समर्पित फ्लाविया जे समर्पित जसिंता जे समर्पित पप्पा कितले जण आमच्या मागून एक महिने आज गर्भ असता गर्भ असल्या भुरग्याक आणि त्याच्या आवयक समर्पित देवा ये पंच तुझे काकूळ दखय तुझ्या मकांवर आज तू आमका वाट दकोन खायलो शांती दितलो समाधान दितलो दातार आसरो जाऊन असे देवा त्या हातात सगळ्याचे जीवी समर्पण देऊन या हर एकल्या तो आशीर्वादाने भरून मागता आमेन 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 सांगा त्या म्हणूया उडास्तवर हे बहुदयाळी अवकारी तुझा आधार तुझ्याकडे तुझ्या काकूळतीने जे मागणे नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवासा स्त्रियांबित तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या मगाच्यानो देवाक आज अर्गंतिव्या सम्यान आज समार्जनाक आपडला तुमची टेस्टमनी तुम्ही दंडिया 9900332411 रामराज्य तुमची टेस्टमनी तुम्ही दंडिया तुमची पेटिशन असला दंडिया आज संजेर इंटरसेशन असा झूमचेर 10 to 11 इंडियाचो टाइम 10 वरां जावन 11 वरां दुबयचो टाइम 8:30 जावन 9:30 कुवेट आसली कुवेट मागण्याचो मत आसा सिटी इगर्जेंत तुम्ही वसा मागण्याक सांगता म्हणून सोम्याची स्तुती आराधन करा कोणाक तुमकां ट्रान्सपोर्टाची गरज आसा थंय आसल्या टिमाक कॉन्टॅक्ट करा तुमकां ट्रान्सपोर्ट अरेंज करून दितले तशेंच फाल्यां सकाळी सक्रमेंताचे आराधन आसतले तुम्ही जॉइन जाया हेरांक सांगा कोण युट्यूबाचेर आमच्या मागणे आज जॉइन जाल्यात आमचे चॅनल सबस्क्राईब करून जाल्यार सबस्क्राईब करा आणि हेरांक या मागण्याचे लिंक धाडा देव हर एकल्या तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन बरों दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू